audio clip where social activist Shankar Ponchi allegedly accused an MLA of engaging in extortion activities. हॅलो. हॅलो भाई साहब. तुझे 2 महिने झाले हा, तुका धंदा करपाक असला तर सोडून दी तुझे जरा जायना परवडना तुका जाल्यार सायडीक कर. खूप झाले तुमचे आता. चढी घेऊन तुम्ही तकले घेऊन बसनाका. तुका सांगता चढ घेऊन बसनाका. जायना सायडीक सर. ओगी सायडीक सर. फाल्यां येता भाई. भाई सांग शकीत. भाई ते खंय आसा भाई कॅश आसलेले. खंय आसा तू? सड्यारा. एमपीडी ग्राउंडा कडेन. आं एमपीडी ग्राउंडा कडेन. एमपीडी ग्राउंडा कडेन. बरें. 1 लाख. शकीत सांग. भाई भाई ते 1 लाख भाई दिव आता. 1 लाख म्हाका वांगडाच दी म्हाका. हां वांगडाच दी मागीर. वांगडाच दिव. बरें 2 दिसान दिता. आतां कितें आमचो आयज गोंयचो सीएम म्हणटा कितें सांग आपूण करप्शन टॉलरेट करचो ना म्हणून. कितें हांवेंनूय आयकले ते ऑडियो आनी आयकोन खूब वायट दिसता जेन्ना एक लोक प्रतिनिधी जेन्ना अशें उलयता आनी ही भाशा जेन्ना फोनाचेर उलयता म्हटल्यार तांकां म्हाका दिसता कितें सांग तांकां कोणाचो भंयूच नासलो गो. आनी हे सरकाराक जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान जे बसल्यात न्हू तेंचो कोणाकूच भंय ना. आं आतां आयज जेन्ना लोक तुमकां निवडून हाडटा तुमकां ही कामां करपाक निवडून हाडटा रे लोक. ही कामां करपाक निवडून हाडटा कितें रे. अरे लोक प्रतिनिधी तुम्ही तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें बरें कितें वायट तें चॅक करपाक जाय जाल्यार तुमी नाका जाल्लें करपाक बसल्या मरे. आनी आयज पयलीं फावट न्हू अशी एलिगेशनां जाल्या. अशी एलिगेशनां खूब जाली सारकी. अशी एलिगेशनां मुर्मुगांवान पोर्टान सुद्दां जाली की पोर्टान हप्ते बिप्ते बीन घेतात बीन म्हणून. हां कितें चल्लां हांव गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदतां. अरे कितें चलयलां हे ओपन अंधाधुंदी मरे सारकी. हां ओपन तुम्ही हे सगळें करता मरे. आनी हे लोक पळयता आनी लोक सुद्दां आयज वोगी आहा. लोकांनी उलोवपाक जाय. लोकांनी आयज सीएमाक प्रश्न विचारपाक जाय. अशें आयकोंक येता की आतां कॅबिनेटान बदल जावपाचो अशें आयकोंक येयला. आनी असल्या लोकांक तुमी आतां मागीर फुडें मंत्री बिंत्री करतले रे. अशें आयज हे कांय ना तेन्ना अशें उलयतात कितें रे. आनी फाल्यां काय मंत्री जातकूच हे लोकांक सोडटले सोंपयतले मरे आहल्यांनी. आयज करप्शन खंयच्या लेवलाचेर पावला रे. हे ओपन मरे सारकें. हे ओपन सारकें. हेची दखल गोंयच्या सीएमान म्हाज्या हिसपान जाल्यार घेवपाक जाय. कित्याक सांग आमी हे लायटली घेवंक शकना. आयज जेन्ना लोकां कडेन काम ना धंदो ना आनी ह्या टायमार जर अशें हे ओपनली जर पयशे मागपाचे खबरी आयकोंक येता आमकां आनी हे उलयतात बीन न्हू आनी ती जर खरी आहा न्हू कितें जाल्यार चवकशी करपाक जाय. चवकशी जावपाकूच जाय. कित्याक सांग असल्या पद्दतीन दादागिरीन अशे पयशे बिशे बी म्हाका म्हटले हो गुन्यांव मरे. कितें रे कितें चलयलां हें. हांव गोंयच्या सीएमान सांगपाक सोदतां असले बाबा मंत्री नाका. तुज्या पांयां पडटा. कितें ते तुमी 8 जाण घेवन गेले तुमी सरकार चलयता. कितें चल्लां तें आमी पळयलां. कितें कांयच फरक पडोंक ना. उलटें गोंय काबार जाला. गोंय रिणान आसा. गोंय त्रासान पडला. आनी उठ सूट प्रोटेस्ट एक सुद्दां मिनिस्ट्री अशी ना की बाबा ती बरे भशेन चलता कशी. सगळे मिनिस्ट्रींचेर आरोप आसा. आयज सारकी हॉट लिस्टाचेर आहा टीसीपी. केवे सो हे आयज गोंयकार भोगता ताकता आनी सामान्य मनशाक जर अशे लाखांनी पयशे जर धंदो करून दिवचे पडटा हे दुर्भाग्य आमचें की आमी असल्या लोकांक निवडून हाडले आनी आयज थंयसर ते एसेंब्लीन व्हडली व्हडली भाशणां ठोकता आनी आश्वासनां दिता. म्हाका जाल्यार दिसता की सांग हे जाल्यार फटींगपणाच उलयता. कितें सो हांव मागतां गोंयच्या आमच्या सीएमा कडेन की हेचेर मातशी दखल घे आनी असले मंत्री बाबा मात करूं नाका. पांयां पडटा तुज्या. देव बरें करूं. शिवाजी घेता न्ही राव ते घेवया.